नमस्कार. आयज आमी आसा सांगे वाठारान आसा आनी सांग्यार जेन्ना आमी येता तेन्ना एक वेगळेच वातावरण आसता हांगसर. एक म्हणजे सुंदरशे रोड जावं डेव्हलपमेंट जे आसा हे आमकां हांगसर चडांत चड पळोवपाक मेळटा. आनी आतां जें आसा हे इलेक्शनाचे वारें जें आसा हे सगळ्याक चल्लेलें आसा आनी खास करून ह्याच विशयाचेर आमी चर्चा करपा खातीर हांगसर येयल्या. आमच्या वांगडा एक आसा आमचो मिल्टन बाब. मिल्टन बाब नमस्कार. आणि आमचे दुसरे आसा नवलो बाब नमस्कार. सो आयज एक विशय आमी जाणून घेवपा खातीर येयल्ले मिल्टन बाब. पयलो क्वेश्चन तुका, जेन्ना आमी पळयता की हांगसर जिल्ला पंचायतीचे खुबशे उमेदवार रावल्ले आसा आनी हे रावता आसतना लोकांचे हांगसर कसो पर्यंत व्ह्यू आसा, म्हणजे तुमकांय बीन चडांत चड लोकां कडेन तुमी कनेक्ट आसा ह्या सायडीन, वातावरण कशें आसा? पयली सुवातेर आतां सांगपाचें म्हणल्यार हो जो मतदारसंघ आसा तो मतदारसंघ केन्नाच हेजे भायर गेलो ना, बीजेपी भायर गेलो ना. प्रत्येक टायमार बीजेपी जिखल्या. आतां कितें पळय आमी 22 या 22 पळयलें जायत आतां पळयच पडना कोणाक मेळ रावता आमी 22 तर हें पळयलें आमचो फळदेसाय आनी सावित्री भोसले मॅडम. हय. तेन्ना तेंचें कितें जालें, कॉम्पिटिशन जालें, पेजात कॉम्पिटिशन जालें. हय. थोड्या मतांनी आमचो आमदार आयलो सुभाष फळदेसाय. हय. तेन्ना कितें जाल्लें, सावित्री मॅडम म्युनिसिपालिटीक लीड आसली. आतां कितें जालां, आतां झेडपी हय. झेडपी म्हळ्यार कितें 5 पंचायती येपय आहा, म्युनिसिपालिटी ना भितर. म्युनिसिपालिटी ना, सारकें. ती भायर उडय न्हू. म्युनिसिपालिटी ऑटोमॅटीक भायर गेली म्हणून उरले 5 पंचायती. हय. 5 पंचायती भितर सध्या 5 पंचायती आसा बीजेपीच्यो. आनी त्या इलेक्शना पळयलें आमी व्हडल्या तर लिडींग कंप्लीट तो आहा, कोण बीजेपी आसा. कळ्ळें. आतां प्रॉब्लेम कितें आसा हांगा पळय, म्युनिसिपालिटी वचोन आमी वचोन थिंग प्रचार केलो म्हणून कांय फरक पडना. आनी सद्याक प्रॉब्लेम कितें आसा आतां हांगा जालां, आतां काँग्रेस जर आहली जाल्यार कितें फायट जाल्लें. सारकें. आतां हें सीट नाइलाजान कोण येता तेंगे दिल्यार तें तेंची प्रॉब्लेम न्हू. हय. हय. कोणा दिलें तें, सारकें. म्हणजे नाल्ला दिलें तें. हय. कित्याक नाल्लाचें काय अस्तित्व ना हांगा. सारकें. 3 जाण आसा. खंय एक म्हणटा आपण इंडिपेंडंट, तुगेलो एक इंडिपेंडंट म्हणटा आपण, आनी 2 जाण आसा ते आपण हें म्हणटा गोवा फॉरवर्ड. 2 कावन्सिलर आसा ते. एक कावन्सिलर इंडिपेंडंट म्हणटा. जाल्यार आतां म्हाका सांग, ह्या वाटेन कितें आसा तेजें? जिल्ला कितें आसा नाल्लाचें? जिल्ला कांयच ना. सारकें. आतां ती काँग्रेसी जर दिल्लें जाल्यार काँग्रेस ती फायट मारता आसली तेजे फुड्यान. म्हणटा आतां सांगपा म्हणल्यार कितें आसा, फायट जातली बरोबर आसा. एलायन्स केला एक प्लस पॉयंट आहा कोणाक, एलायन्साक. पूण कितें सांगूंक जाय हांव तुका सांगता 100% एक 500-600 न्हू 1000 मतान तरी बीजेपीचो सीट येतलो. हें म्हजें मत आहा. ओके. नवलो बाब, तुमी जे हांगसरले एक नागरीक आसा आनी उगे पंचायतीच्यान तुमचें जें आसा हें स्टार्ट जाता हांगसरल्यान, सो तुमकां तरी वोटींग आसा हांगसर. तुमचें मत कशें आसा ह्या फावटीच्या झेडपी इलेक्शना बद्दल? आतां मिल्टन बाबान सांगलें की आमची 5 पंचायती आहा त्यो बीजेपी आसा. पूण हितून एक मातशी हे फावटी झेडपी बीजेपी मातशी टक्कर जाली, पूण मातशें ते चुकले. आतां बीजेपी शिवाय जिखता, पूण तितून नाखटे लोक भितर सरल्या प्रचाराक. सारकें. कळ्ळें तुका. आनी आमचो आमदार माननीय सुभाष फळदेसाय तेंचे काम डेव्हलपमेंट बरें आसा. त्याचे मार्गदर्शन पयलीं आमचो सुरेश केपेकर झेडपी आसलेलो, त्याच्या नेतृत्वाचेर तेणी खूब काम केलें आसा सुरेश केपेकर. तेजे फुडें आनी सरकारूय आमचो गोंयाक आसा, प्लस सेंटराकूय आमचो बीजेपी सरकार आसा. तेन्ना हितून हेच ना की बीजेपी येवपा नाशी म्हणून. सारकें. 100% लोक सगळे फूल बीजेपी वांगडा रावतले. कित्याक लोकांचो डेव्हलपमेंट जावपा जाय. सुभाष फळदेसाय हो कितें बरो डेव्हलपमेंट चालू आसा तेजो, बरे भाशेन काम करता, सगळ्यांक मेळोन करता. लोक कितें उलयता ते सगळे वाऱ्यावयल्यो गजाली. पूण तरी आसतना मातशी एक काँग्रेस आनी हे गोवा फॉरवर्ड एक जालें मातशें आसलेलें. पूण तितून भितर खंयचे म्युनिसिपालिटीचे लोक त्या नांवां घेयना, तितून मिक्सअप जावपा जायना आसलेलें. कळ्ळें तुका. तितून आमची
आजून हे पंचायत इलेक्शन हे म्युन्सिपालिटी इलेक्शन न्हू तेंच्यांनी डायरेक्ट तुम्ही सपोर्ट करा आलेले बाबा तुमचे आमचे म्युन्सिपालिटी लोक आम्ही सांगपाचे आम्ही ओपन मिडियाचे उलयला तुम्ही आमचे उलोव नाका तुम्ही भितरल्यान सपोर्ट करा पूण अशें ओपन तुम्ही येवं नाका सगळ्याक आपूण हिरो जावपाचे करून ते सोदपा जायना त्या हितून त्या मनशांनी सपोर्ट करता त्या ती बिंदास 101% बीजेपी सिटां हांगा निवडून मतदारसंघात चान्स येयल्लो आसा लीड मेळटले लीड मेळटली आतां मिनटां 1000 वयर लीड वयतली अशें म्हाजे अनुभव आसा आमी कितें मातशें राजकारणान भोंवल्ले मनीस ओके अशें म्हाका दिसता आतां इवन ते आतां तो तेंच्यांनी गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट दवरला न्हू तेणी बारीक लोकांक घेवन भोंवपा जाय सारकें कळ्ळें सारकें ह्यान पयलीं हांव एक सांगता हांव पयलीं सावित्री सपोर्ट केल्लो तेन्ना नासलेलो हांवें सराकूय आमदार सुभाष फळदेसाय सराक डायरेक्ट सांगलेलें आपूण तेन्ना हांवें तिकाय सांगलेलें की बाबा तूं बारीक लोकांक घेवन राव तेन्ना तिणी म्हागे आयकलें ना तेन्ना बारीक लोकांनी ती सरळ कडेन सरले नाका त्या लोकांक घेवन भोंवून ते कोता येना अरे हांव वचोन दुसरे कडेन वचोन रिवणा वचोन हांवें सांगलें ते लोक मत मारतले मागीर कोण सोयऱ्या एक मारतली लोक आयकतले मागीर हांगा वालकिनी एक नंबर 4 लोक तरी मागीर आयकतले 10चे हांव खंयी गेलो म्हणून मत मारतले लोक अशें ना सारकें प्रत्येक स्टँड आसता ताका म्हणल्यार जेन्ना आमी आतां पळयता तिका व्हरोवपा जेन्ना ती जेन्ना रावल्ली इंडिपेंडंट हांगसर रावल्ली तेन्ना जेका लागून पडले ते हेच चेहरे अशें दिसना तुमकां हे 101% हेच चेहरे आहा थोडे तिच्या नांवां घेता ते लोकांक सगळ्या सांग्या ते आतां आमकां दिश्टी पडटा त्या कॅन्डिडेटा वांगडा दिश्टी पडटा गोवा फॉरवर्डाच्या कॅन्डिडेटा वांगडा ते दिश्टी पडटा तेंच्यांनी मातशे कडेन रावले जाल्यार न्हू अजून कितले 5-6 दीस उरल्या अजून ते कडेन रावन तर त्या कॅन्डिडेटान जर बरो लोकांक घेवन ते हेजेत न्हू जाल्यार मातसो कितें घोवपाक शकता फायट जावपाक शकता पूण त्या चेहऱ्यांक भितर घेवन मिल्टन बाबा आतां आमी जेन्ना फाटीचो म्हणजे आमचे म्युन्सिपालिटी एरियेक सामको घो घो कर बोवाळ मारून सुभाष असो सुभाष तसो किंवा तेजे कामाचे विशयी उलयताले तो आवाज फक्त म्युन्सिपालिटी पुरतोच आसा भायल्यान जेन्ना कळटा पुराय मतदारसंघात तेजो असर पडटलो काय कितें मतदारसंघाक झडपीक तर कसोच पडचो ना हें तुका खात्रीन सांगता खात्रीन सांगता तुका झडपीक तर कशोच पडना कित्याक 5 तेजे स्ट्रॉंग आसात तेजे फुड्यान आनीक दुसरें म्हळ्यार भरपूर कामां केल्या तेंची न्हू ह्या हितून भितर ताणें पंचायती भितर चड कामां केल्या सारकें म्हणजे काम दिसून येता कामाक लायल्या बी लोकांक मागीर लोक कोणा फुड्यान रावतले ताज्या फुड्यान रावचे पडना लोकांनी सारकें चड म्हणटा फक्त आतां वाळकिणीर ते सगळ्या लोकांनी कामां लायल्या सारकें डेव्हलपमेंटा सोडत आतां हो लोक तुका कशें हें करतलो कोटींग भायर मारतलो न्हू काम केला त्या सारकें न्हू कामां लायल्या ताका न्हू सारकें हेर आमी डेव्हलपमेंटा कुशीन दवरया सारकें आतां नवले बाबान म्हणलें तशें जे गोवा फॉरवर्डा वांगडा जे आमकां चेहरे दिसता आतां हे चेहरे ताका हरपा खातीर भायर सरल्या काय जिखोवपाक भायर सरल्या ते कित्याक प्रॉब्लेम आसा आयका मनशान म्हणणं आतां पॉलिटिक्सान वयतलो थंय बरो निवळ रावपाक पडटा सारकें तुगे कॅरेक्टर पळयता लोक बॅकग्रावंड पळयताय तेजे भायर कोण कोण हे कॅन्डिडेट हे आसा तुगेले सपोर्टर तुगेले कॅन्डिडेटाचे ते पळयन लोक आनीक दुखवता न्हू सारकें सारकें तेंका पळयलें म्हणटकीर पूण तुवें भोंवता आसतना बरें हें घेवन भोंवपा जाय सपोर्टर मेळत ते सपोर्टर घेतले म्हणल्यार तुका कोण वोटींग करतलो सारकें आनी म्हाका दिसना गोवा फॉरवर्डान तितले हें आसा म्हण सपोर्टर तितले खास सपोर्टर म्हाका दिसना सारकें नवले बाबा आतां एक विशय असो आसा की 2022 जेन्ना तुवें आतांच म्हणलेलें आसा की आमी एक वेगळे कॅन्डिडेटाक सपोर्ट केल्लो आनी त्या वेळाचेर अशें जालें की जे आतां गोवा फॉरवर्डा वांगडा दिश्टी पडटा हेच लोक तुमचे वांगडा तेन्नाय आसले आतां विशय असो आसा की जी आतां कॅन्डिडेट जी बीजेपीन दवरलेली आसा ती ह्याच मतदारसंघाची आसा फक्त ती कितें झेडपी लागना दुसरे कडेन लागता पूण ती ह्याच मतदारसंघाची आनी ह्या लोकां वांगडा ती कनेक्टेड आसा आतां ते म्हणटा कितें जो आतां कॅन्डिडेट जो आसा गोवा फॉरवर्डाचो तिजो मिस्टर म्हणटा कोण सरपंच म्हणटा तेजें नांवूय खबर ना आनी ती कॅन्डिडेट आसा तेजें नांवूय लोकां येना सो तो म्हणटा आतां ही भायली म्हणटा जेन्ना हे लोक जेन्ना तिका सपोर्ट करताले जी भायली कॅन्डिडेट बेतलान सान येयल्ली
हे कशें पळयता तुमी आतां तिका भायली म्हणप सारकें काय कितें आतां आतां पळय हितून भायली आनी हितून भितरले कांय म्हणपा ना हय आमचे इम्पॉर्टंट कितें जाता आमचे रिवणा मतदारसंघा प्लस सांग्याचे आमकां तो भायलो आसूं नाल्यार भितरलो आसूं आमकां डेव्हलपमेंट जावपा जाय भुरग्यांक काम मेळपा जाय हय आमकां प्लस लायटीचो प्रॉब्लेम जावपा ना उदकाचो ग्रावंड अशें जावपा जाय आमकां व्यक्ती जाय काम केल्लो म्हणजे आमकां फरक पडना की ती आमकां रिवणा मतदारसंघ पडना आमकां आमकां आमदार आसा सुभाष फळदेसाय सारकें जाल्यार आमकां प्रॉब्लेम ना न्हू आमी फाल्यां आमदारा कडेन वयतले आमी काम करपाक ती आयकना आमी आमदारा वयतले आमदार आमचे आयकता न्हू हय हय तेन्ना तो काम करतलो हय हय तितून आमकां फरक पडना आमकां बीजेपीचे भारतीय जनता पार्टीचे आमकां कॅन्डिडेट निवडून हाडपा कित्याक थोडे मातशे ते हे करता न्हू ते आमकां ते कोता येना सारकें कळ्ळें सारकें तुका हय जातलो जाल्यार आतां उदो तुमकां सांगलें बारीक लोकांक घेवन फुडें सरात सारकें तुमी मोठे मोठे लोक येता सारकें बारीक लोकांनी कितें करपाचें आतां सुभाष फळदेसाय आमचो माननीय आमदार तेणी म्हाका अशें केन्ना हें केलें ना की बाबा तुवें आपूण नासलेलो तुजे वेळार म्हाका वेल एंड गूड म्हणपाक लागलो तुवें खरो उलयलो आनी म्हाका बरो कर आनी केन्ना म्हाका तो काम केलें ना म्हणना करया म्हणटा पूण असो बरो व्यक्तीक आमी कित्याक हें करपाचो धोको सारकें दिवपाचो सारकें सारकें करपाचें न्हू सारकें जाल्यार अशें आतां भायलो भितरलो हितून विशय येना आमकां मिनटो डेव्हलपमेंट जावपा जाय भुरग्यां जॉबां आनी कितें तरी अशें जावपा जाय सारकें आतां जेन्ना आतां तुमचें एकच मत आसा की बीजेपी लीड आसतली त्या हय फावटी हय 100% मिल्टन बाब आमी आतां काल एक हें पळयलां की एक व्हिडिओ पळयला म्हणजे न्यूजाचेर जे गोवा फॉरवर्डाचे जी टीम आतां भोंवता ती निवडून हाडपा खातीर तेका आमी एक कडेन हांगसर ते कुर्पी वाठारांत तेवटेन पळयला ज्या जाग्यार झेडपीन हालींच शेड घातलेले आनी पेवर्स घातलेले तितून भितर रावन ते डेव्हलपमेंटाचेर उलयता हे उलयन हे लोकांक कितें असर जातलो हेजेर कांयच वर्सां जायना कारण तेजे म्हळ्यार कितें आसा ऑपोजिशन ना आमी ऑपोजिशन कितें उलोवपाक शकता न्हू हय ऑपोजिशन फक्त बोवाळ मारपाचें काम सारकें बरें केल्या पासून हय पाडच न्हू हय कोणा बरें दिसता कित्याक पॉलिटिक्स म्हणटा तेका सारकें पॉलिटिक्साक दुसऱ्याचें पळोवपा जायना न्हू सारकें केल्लें हय हो दुसरो पॉलिटिक्स आहा तो हय सत्तेर आहा तेगे पळोवपा जायना हय म्हणटरी कितें आसा आतां पळय आतां हांव आम आदमीचेर रिजायन दिला हांव कॉर्डिनेटर मारलो कित्याक दिला की आमकां सजमलें जो मनशाक कोणा थिंग रेस्पेक्ट ना ते फाटी रावप ना न्हू दुसरें आतां कितें आसा आतां तूं गेलो हें म्हणटरी सुपडर म्हणटरी हांव केन्ना घेवन वयता चल या मेळटा न्हू आमदारा मातशें वचूं जाय आतां आमदारा वचोंक जाय आतां तो बीजेपी जाल्यार हांव कितें करूं सारकें आमदार तो आमदार आमदार तो आमदार निवडून येयलो सगळ्यांचो सगळ्याचो न्हू हांव गेलो घेवन गेलो 2-3 पावटी घेवन गेलो 4-5 कामां तेंगे केली म्हजी न्हू तेंची केली म्हगे सपोर्टरांची सारकें सारकें ती हॅपी सारकें हेच मोठेपण हें मोठपण न्हू सारकें जेन्ना तूं रेस्पेक्ट दितलो तेन्ना तुका रेस्पेक्ट मेळटलो हय आतां तूं खंयच्या वच खंय पंचायती वच वाडी पंचायती गेल्यार चंदन आहा काम करता बरोबर तो म्हाका रेस्पेक्ट हांव तेका दिता तुजे बीन आसता थिंगा हिंग गेलो नितेली गेले ती सरपंच हांगा सरपंच आहा पळय पार्टीचो चंद्रकांत बरें काम करता सारकें तेजे पयलीं तो आहलो सारकें काँग्रेसीचो आमगेलो उदय नायक काम करता कित्याक आमी तेका मानता ते म्हाका मानता सारकें म्हाका रिस्पेक्टान म्हणजे काम करता न्ही ते सगळे उगे पंचायती वच बरें काम करता दिव्य आसा सरपंच हय बरें काम करता मिल्टन बाब आमी एक पळयता की जितक्यो पंचायती आसा सगळे सरपंच एकदम लोकां अशे सांबाळून घेवपाचे लोकांची काम आयकोपाचे अशेच आमी सरपंच पळयता पंच मेंबर पळयता किंवा सुभाषाचे जे ऑफिस स्टाफ आसा ते सुद्दां कितें जर काम घेवन गेले की ते झटपट करून दिता किंवा कितें तुका समज तेजेर कितें सांगपाचें आसलें तेवूय ते सांगता कशें पळयता तुमी ह्या विशयाचेर आतां एक्चुअली म्हाका कितें आसा न्हू हाय प्रोफायल तेगेले कोण ना सारकें सगळे बारीक लोक सगळे बारीक सगळे बारीक लोक सरपंच आसा हय सारकें सारकें म्हणटरी एक आमकां एक अभिमान वाडटा हे बारीक मनशाक सगळ्यांक सरपंच आसा पळय आनी ते आपले पद्धतीचेर काम करता आतां कितें जालां ऑपोजिशनाचे तेंचे कडेन काय काम करूं जायना सारकें सांगचे म्हाका कोण कितली एनओसी दिल्याच्यो सारकें म्युन्सिपालिटीक पयर एक कितलो तो 1 नंबर 2 नंबरांतलो म्हणजे एक फायल घेवन येयला एक मनीस काम आहा तेगेलें कळ्ळें फायल काम जाता तेगेलें समजलें न्हू
म्युन्सिपालिटीच्या 2 नंबरातलो एक मनीस फायल घेवन म्हजे येयला कितले वर्सां तेगे पेंडींग आसलें 14-15 वर्सां तो म्हजे येयला त्याच फाल्यां पर काम जाता गेलें ते तुका काम करपाची आयडिया आसली सारकें आनी हो लोकांचो फायदो न्हू काम जावप म्हणजे लोकांचो फायदो हय हांव कोण आमदार सारकें हांव कोण हे कावन्सिलर आहा कोण ना हांव समाज सेवक सोशल वर्कर सारकें सो नवलो बाब आतां तुमी जेन्ना उगे पंचायती येता जे तुमचेय बीन खुबशे सपोर्टर आसा तुमी तुमच्या सपोर्टरां कडेन उलयतले काय कितें बीजेपीक लीड दिवपा खातीर ऑलरेडी आमी चडशे उलयलेले आसा मिटींग बीन जालें तुमचें आमी पर्सनल अशें हय उलयलेले हय आसा हय आणि आमी फुल सपोर्ट करपाक थरिला कळ्ळें आमचे कोण बरें मागपी आमचे कोण मागे उतर कोण आयकता तेंच्यांनी ओके म्हणलां तूं सांगता तें जालें म्हणून आमी अशें एक बीजेपीकूय सपोर्ट मेन म्हणल्यार उलयलो परत ते घालता आमकां मुद्दो डेव्हलपमेंट जॉब आनी डेव्हलपमेंट जॉब सगळे येयले तितून सारकें ते जावपा जाय आतां लोकांची कामां जावपाक जाय लोकांली कामां आमी लोकां कामां खातीर हे करता आमच्या स्वार्था खातीर आमी केन्ना कांय केलें ना सारकें लोकांक सगळ्यांक खबर आहा त्या लोक मागीर काय करता केन्ना हांवें म्हाज्या पर्सनल खातीर कांयच केन्ना केलें ना सारकें कळ्ळें तुका कोणी सांगचें की बाबा हे पर्सनल म्हाजे खातीर फायदो घेतलो काय ना आनी लोकां खातीर झगडटा सद्दां सारकें कळ्ळें तुका त्यान फुडें तुमकां खबर आसतलें हांवें आमच्या गांवांत कितें जायना ते नदरे हाडून दिल्लें आसा मिल्टन बाबाचो खबर आसतलें सारकें हांवें आमचे शाळेक जेन्ना चेअरमॅन आसलेलो तेन्ना शाळेचो तुमी आतां ती पळयता शाळेक टॉयलेटीचे खूब प्रॉब्लेम आसलेलो पत्रे नासले थंय मागीर हे म्हणले ते रॅम नासलेले ते कॉन्टेक्ट मिल्टन बाबा मेळलो मिल्टन बाबा हांवें रिक्वेस्ट केले की बाबा मातशें एक आमकां मशीन जेसीबी घालून दी आनी ते म्हागे उतरां तेणी आयकलें तेन्ना आतां कॉन्टेक्ट केलो म्हणून हांवें कितें म्हाका कितें 1 रुपया कडल्यान घेतना ते शाळेचो डेव्हलपमेंट भुरग्यां खातीर करून दिलें प्लस मागीर टॉयलेट बांदपाक टेंडर येयलो त्या कॉन्ट्रॅक्टरा हांवें हे केलो की रिक्वेस्ट केले बाबा आमची जी पायपलायन बरी ओल्ड आसा ती लोखणाची आहा तितून कळमळ्याची मातशें तुजे खर्चान ती पायपलायन आमकां दिवं त्या उतरार तेणी मान केले आमकां करून दिलो असो शाळेचो खूब आनी तितून भितर आमकां आमदारान मातसो सपोर्ट केलो मागीर वयर पत्रे घातले खूब डेव्हलपमेंट जालो म्हणजे एक मनशाचे एक उतर जे आसा ही सारके येयले की सगळें काम जाता पूण अशें ना की आमी केन्नाय करूं ना म्हणजे तितून हांवें म्हाका चेअरमॅन जालें केन्ना हांवें म्हाका पयशे दी हे करूं ना ते करूं ना हांवें फक्त रिक्वेस्ट केला आनी हेजें उदाहरण आसा म्हाजे फुड्यान मिल्टन बाब कित्याक तेणी काम केलें आसा ताका एक कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्ळो आसा तितून प्रूव आहा आनी तो सरळ सांगतलो तुमी जाल्यार सुद्दां म्हणजे अशें त्या खातीर लोक मानता आतां हे जे गांवांक एक सांगता हेजे उलोवप न्हू पूण उलयता थोडे आमचे गांवचे त्या नांव घेना लोकप्रतिनिधी आहा तेंच्यांनी जी आसोन तेणी काम केलें ना ती हांवें काम केलें आसा म्हणजे मनशाचे एक उतर बरें असलें की काम जाता हें तुमी दाखोवपाक सोदता सारकें मिल्टन बाब तुमचे सुद्दां पंचायत वाठारां भितर खुबशे तुमचे वळखी आसतले किंवा फ्रेंड सर्कल आसतले आमी जाणा की गेलो की मिल्टन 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 करता कित्याक आमी तुमच्या वांगडा खूब फावटी भोंवल्या सो तुमचें हें कशें आसतलें की तेंकां कन्विन्स करपा खातीर ना आतां हांव पळय भोंवता डेली भोंवता हांव ओगी येता ओगी काम 2 चाल आसा तुगेली भाटी आसा विलेण आसा तुगेले वाडी आसा सगळे लोकांचो एकूच हे बीजेपी फक्त बीजेपी कळ्ळें आतां तो म्हणटा कितें जाता तूं म्हाका बीजेपी सोडला म्हणटलो ना हांव बीजेपी वांगडा उलयना सारकें काम आमचे काम जावपाक गरीब लोकांक काम जावपाक आनी दुसरें म्हळ्यार कितें आसा हांवें आयआयटी ओपन केलो न्हू सारकें नाका ते नाका सारकें लोकां कडेन रावलो लोकांक रावलो सारकें पॉलिटिक्स केलें ना ना सुभाषा वाड्यार आमच्या मिनिस्टरा वाड्यार जावं दुसरी काँग्रेसी वाड्यार हांवें केन्नाच केलें ना पॉलिटिक्स केलें उलयलें ना एक हें घेवन रावलो स्टँड घेवन हांव फक्त स्टँड गेलो सारकें आयआयटी नाका सारकें सारकें समजलें न्हू तो इश्यू काबार सारकें तेणें दुसरी व्हरता म्हणलें हांवें ताका वेलकम केलें म्हजो फूल सपोर्ट कित्याक आमकां ते प्लेसीर नाका म्हणलें सारकें सारकें फक्त ते प्लेसीर सांगल्यार तूं खंय घाल आयआयटी नाका म्हणलें ना आमचे सांगले शेतकाऱ्यांक पण सांगलें तूं खंय कोण सांगता थंय घाल म्हणून कळ्ळें आतां इतलें जावन पासून आतां दुस्मान काय म्हणटा कितें लिमीट आहा न्हू पॉलिटिक्साक पॉलिटिक्साक एक हें करप सारकें ओपोज करप लिमीट आसता सारकें त्या प्रमाणे तितलोच उलय आतां कितें जालां आतां तितले प्रमाणे म्हाका आमदारूय बी तितले हें करता कामां करता कळ्ळें न्हू
कित्याक तोय म्हाका रिस्पेक्ट करता हम्म. हांवें ताका रिस्पेक्ट दिला म्हणटकीर ताणें म्हाका रिस्पेक्ट दिला सारकें आनी ताणें 5-6 कामां केल्या हम्म. जेन्ना ताची गरज पडटा हम्म. तेन्ना ते म्हजे पार्टी घेवन हांव थिंग गेला हम्म. आनी ताणें तेगे काम केलें सो तुम्ही तुमचो थोडोसो टायम काडलो म्हणल्यार तुमकां दोगांयकय देव बरें करूं म्हणटा तुमकां देव कळ्ळें? हय कारण आमकां हें जाणून घेवपाक जाय की ह्या मतदारसंघाच्यान कशे लोकांचे चिंतप आसा आनी तुमी दोगांयनी बरें उलयलें सो आयजचे आमी हांगाच थांबयता कारण आमकां आनीकय जे लोक आसा जनता आसा सांग्या वयली तांकां आमी तेंचे कडल्यान कितें तेंचे विचार आसा हे आमी जाणून घेवपाचे प्रयत्न करतले सो पळयत रावा आवाज तुमचो आमचो हांव नंदेश सावंत देसाय सांगे